आरोशी दर्यादेगेर आडकल्लो पोंटून आता रिव्हर प्रिन्सेसी भशेनूच कापूनूच काडचो पडटलो। रेवेत मुरिल्लो पोंटून दोन टग हाडून पासून भायर सरपाचें नांव घेना। आता पोंटून फोडून कुडके करून काडपाचे यत्न चल्ल्यात। ब्रेस्तारा दक्षिण गोंयचो उपजिल्लोधिकारी आनी बाकीचे अधिकाऱ्यांची पोंटूनाक उपाय काडपाचेर बसका जाल्या। थंयची आमदार मंत्री अलिना मिडिया कडेन उलयली। Last evening at about 5:30, all the concerned authorities along with the collector, they had a meeting and they're going to take a final decision how they're going to remove that pontoon. Because they have realized that somehow they cannot move the pontoon from where it is. So probably, I'm saying probably, the only resort for them left is to cut the pontoon. The collector with all the concerned authorities. It is still reasonably at the surface. So they have to remove it, because if they don't, it will go further into the sand and then it will cause, damage to the biodiversity of the area. You have given any ultimatum to? Yes, I have given an ultimatum, but it's not an ultimatum that says, if you don't, I will do this. Because I am very convinced that all the concerned authorities have done their best. They have been working non-stop. They have tried a lot. In fact, they got the second tug, they got the JCBs in, they excavated. But it is not easy to deal with nature. They excavated, and at the time when they thought they would be able to drag the pontoon, there was high tide and the waters brought back the sand and filled the trenches that they had dug. So they were there back to square one. Then they brought another tug from Bombay. Then with a lot of effort, using the JCBs and the second tug, they pulled out the first tug that had also got stranded there. So now they were planning that using both the tugs, they would pull out. But yesterday I spoke to Mr. केमिकलां घालून कृत्रिम पिकयल्लो 4 टन आंब्याचो स्टॉक एफडीएन आज सकाळी जप्त केलो। शिवोले अशेलांत हो आंब्याचो स्टॉक जप्त केला। आंब्याचे मोल सुमार 5 लाख। एफडीएन आंब्याची सॅम्पलां केमिकल चांचणेक व्हेल्यात। कृत्रिम केमिकलान पिकयल्ले आंबे सारखे पिकयल्ले नासतनाच भायल्यान गाढ हळडुवे दिसतात। एफडीएन हांगा ऑडिशन शिवोले हांगा सकाळी आज रेड घातल्या। हे सुशांत बाणावलीकर म्हणजे हांगा तेजे 8 रूम आसा गोडाऊन, थंय तो आंबे पिकयता। हांगा आंबे पिकयतना तो एक इथरेल म्हणून एक कंपाऊंड यूज करता, तितून डीप करून ह्या चणा शिवाय अशे आंबे पिकयता आनी हे मार्केटान घालता। हे आमी ऑलरेडी सकाळी एक सॅम्पल काडून म्हज्या लॅबान धाडलेले। लॅबांतल्यान ऑलरेडी कन्फर्म रिपोर्ट आयला। आमी आतां हेजे ऑफिशियल सॅम्पल काडून तेजेर कायद्यानुसार केस घालतले। शिवोले चडशे हांगा 4-5 फॅमिलीज आसा, ते सगळे ह्या आंब्यांचेच धंदे करता। ते उरलेले आमी सकाळी इन्स्पेक्ट केल्ले, पण हांगा म्हाका तेंचो एविडन्स मेळ्ळो, कॅमिकलय मेळ्ळा आनी ते डीप करपाची सगळी हें मेळ्ळ्या, बकेट्स। सो आतां हें कितें आतां हांव हे उरलेले तेजे फॉर्मेलिटीज करून म्हणजे ते अटॅचमेंट सगळे प्रॉपर्टी अटॅच करतलो कितें आहा ते तेजे, आनी मागीर तेजे लिगली कोर्टान केस घालतले। टन आंबे आसा आनी 5,40,000 तेजे कॉस्ट आसा एप्रॉक्सिमेटली। बोगदा वास्को वातावरण मातशें तापलें। मुरगांव पालिकेन बोगदा एका घराचो बेकायदेशीर भाग मोडलो। घर दशरथ नायकाचें। नोटीस नासतना घर मोडलां म्हणून दशरथ नायकान आत्महत्येची धमकी दिल्या। घर बेकायदेशीर वाडयलां। ताच्या घरापुंच्यान लो टेन्शन लायन गेल्या म्हणून उपजिल्लोधिकाऱ्यान घर मोडपाची ऑर्डर काडिल्ली। 3 दिवसा आत्महत्या करून मरतलो। हांव आत्महत्या करून मरतलो। ह्या जर ऑफिसर ज्याच्यावर एक्शन घेना 3 दिवस आत्महत्या करून मरना। हांव मेला पर म्हाजी पायली म्हाका चडो ना आसा। 3 भुरगीं म्हाजी मरतली, हाका जबाबदार हांव इलेक्टेड डिपार्टमेंट आनी चीफ ऑफिसर। हे नोट करून घे। हांव आत्महत्या करून मरतलो, म्हाका आतां जगपाचें ना। त्याच्या रागान म्हाका तेणी धमकी दिली ह्या रायपान, तुजें घर मोडूंक लायतलो म्हणून। आनी तेणी खंयचो तरी पावर अंडर प्रेशर हे म्हजे 40 वर्साचो खांबो मोडूंक लायला। 205 पासून हांव कंप्लेंट करीत आसा तो खांबो डेंजर आसा म्हणून। आनी हे कमिटी रजिस्टर 28 ह्या रजिस्टर सुद्दां कमिटी दिली, SC ST कमिटी तो खांबो डेंजर आसा काडून घालप। हय, ते करून सुद्दां करूंक ना। ते इतले आयकून सुद्दां करूंक ना आनी फक्त हे रायपाच्या सांगण्या वरसून अंडर पावर, कोणाचेर पावरान म्हाजो खांबो मोडून करता।
आणि त्यांनी धमकी दिला आपण सांगा तुझे ते घर मोठं माझे घर मोडूक लागला ना त्यांनी सरळ सांगले आपली मिनिस्टरकडे पावर हा नाव घेणार मिनिस्टर सांगून घर मोडूक लागतो सांगल्याप्रमाणे 15 दिवसांनी मोडपायला लागले. सकाळी येऊन त्यांच्यानी लाईटीच्या खांब्याक लागून हे काढा म्हटले नळे काढले आम्ही आणि आता येऊन त्यांच्यानी भिंत फोडली. आता मी भुरग्यांक तिघा चेडवांक घेऊन खंय रस्त्यार रावा कितें करू आम्ही कोणाकडे काय मागू. तोडले विदाउट नोटीस. आता म्युन्सिपालिटी येयले पोलीस बीन आयले सगळे केले. गोंयान अशेंच चलतले घरां जाय तशें आपणाक तोडपाचे जाय ते रूल काडपाचो कोणाक लेटर दिवपाक ना कोणाक कितें ना. आता एक घर तोडले तेका विदाउट लेटर घर तोडले. पण इलिगलिटीज वाचून कांयच ना म्हणजे हे आहा तेचेर हेज्या सगळं क्रिटिकल हे आहा म्हणजे धोकादायक आहा लोकांच्या घरांक बिरांक तेकता कामे. तुका कितें आयडेंटिफाय काही एकूच आयडेंटिफाय केला आम्ही येता नको. पूण एकूच कोणी केल्लो आयडेंटिफाय तुमी केल्लो काय कोणी आनी कोणी कंप्लेंट दिल्या. डेप्युटी कलेक्टरान डायरेक्शन दिलें सम प्रॉब्लेम ते आनी डेमोलिशन करतली असं लायटी खांब्या लागून कितें प्रॉब्लेम आसा म्हणटा आनी कोण तरी ताका लागून घराक त्रास जाता घराचो त्रास जाता आनी ताका लागून ते मातशें वचून सायडीर पळय म्हणिल्लें आनी हांव पळयतालें इलेक्ट्रिसिटी जेई कडेन उलयलो ताणें सांगलें म्हाका ताका ती नीव खांबो घालपाक जाय आनी ताका 1.5 मिटर सुमार फोड मारपाक जाय म्हणटा रुंदायेन ताका लागून तें आमकां मोडचें पडटा म्हणटा. तो इज सॅटिस्फायड दॅट जेई दॅट इज रिक्वायर्ड टू डेमोलिश. सांकवाळे सिंपल वाठारांतल्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग कायदेशीर पूण तरीकूय आपूण कोर्टाच्या निर्णयाक रावतली म्हणून मंत्री अलिनान स्पश्ट केला. अलिना सत्तेच्या खुस्तार दादागिरी करता. आपल्या खाजगी प्रॉपर्टींतल्यान हॉट मिक्सिंग जावंक शकना म्हणून तो रस्तो वता ते प्रॉपर्टीचो मालक अलिनाच्या नांवान शबय घालता. बेरेस्तारा सांकवाळे सिंपल वाठारांत रस्त्याच्या हॉट मिक्सिंगा वयल्यान वातावरण तापिल्लें. आपल्या खाजगी प्रॉपर्टींतल्यान रस्तो नाका म्हूण आदली उपसरपंच अर्चना नायकान काम आडायल्लें. ती म्हणटा आमदार अलिनाची दादागिरी चल्ल्या. ही जी हांवें कंप्लेंट दिल्या क्रिमिनल ट्रेसपास अलिना साल्तानाच्या अगेन्स्ट केल्या आनी PWDचो AE अब्राहीम ताच्या हेरी केल्या. आमची जी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तितून फोर्सफुली हॉट मिक्स रोड केला. ताका सांगलें डॉक्युमेंट दाखयले ही म्हाजी प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स आसा तरी पूण ती कितें म्हणटा ना तूं डॉक्युमेंट बीन कोता घेना. पयलो पुलीस फोर्स म्हाज्या प्रॉपर्टीच्या भितर येवन पुलिसांनी म्हाजे फॅमिली हाडयले मॅन हँडल केला तांकां अलिनाच्या ऑर्डरीचेर. आनी अलिना जी आसा ती आपलो MLAचो फोर्स यूज करून आपली जाय ती मनमानी करता. आयसून जे तिणें 4 वर्सां 0 जाली MLA ते हांव तुका एक्सपोज करतलो. सिंपल सांकवाळच्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग कायदेशीर आसा. आपूण दक्षिण गोंयचो जिल्लोधिकारी आनी मुरगांवच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन उलयल्या. कोर्ट कितें थारायता ते पळोवया म्हूण अलिना उलयल्या. Don't do anything if it goes against the law. This was a road that was being done by the government agency. I consulted the collector and the deputy collector and I was told very definitely that if there is tar on the road, if the road has been tarred and there are gutters made by the government agencies, then nobody can stop that road from. The lady herself made a statement saying that she did it. And when she was a punch, she did it private kela. But you cannot do a private road using government facilities. I think they have gone to court. So I told them, let us wait for the verdict of the court. And I am a person that will respect the court's verdict. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब. घेऊया एक विराम.